वॉर्ड वाठारान आसा, वॉर्ड नंबर 6 आहा. एक्चुअली हो जो हांगा जे काम चालू आहा पायपलायनाचें वॉर्ड नंबर 5 आनी 6 हाच्या मदीं काम चलता जंक्शनाचेर. आमकां शटडावन दिल्लें डिपार्टमेंटान की 2 दीस पयर आनी काल म्हणून. म्हणजे हेंची जी कामाची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार आयज काम जालें ना. आतां हें कित्याक हें काम करतना हेंच्यान अशें प्रिकॉशन घेवंक ना आनी आमी तांकां परत परत सांगताले तुमी या इन्स्पेक्शन कराय. आज कोण नेवंक नासलो हांगा. जेई ना, जेई एकटो जालो, एई ना, ई ना, कोण ऑफिसर नासले. आमी आमदाराक खूब कळयल्ले, मेसेज घातले की येवन पळय. 2 दीस हांगा कोणूच पावलो ना आनी आयज सगळे जाण वांगडा सगळे जाण येयलेले आसा. ताका हेतून आमी सांगीत आशिल्ले राती आमी 1 पर्यंत हांव स्वता जेई वांगडा 1 पर्यंत हांगा आशिल्लो. ताका टीम आशिल्ली काम करताले. हांगा 3दा लिकेज जाली. 3दा लिकेज जाता. एकदा लिकेज जाली तेन्ना कितें जालें, पायप हाल्ले ना बरोबर तांच्यांनी मागीर एक अडीच तिनाच्या दरम्यान एक लिकेज जाली दंपारची. ती लिकेज जातकूच ती लिकेज काडली आनी एक 7ची लिकेज जाली. 7 आमकां कळ्ळें की पाणी सोडटा म्हणून आमी पाणी सोडलेलें सुद्दां. इन्स्ट्रक्शन दिल्लें जेईन हे हालान की पाणी सोड म्हणून आनी ताणें पाणी सुद्दां सोडलेलें. पूण सडन डेथ कितें जालें तो फुडें सांगता तो एल्बो आहा. तो एल्बो फीट सारको जो आशिल्लो तेजेर बिचाऱ्याचेर प्रेशर आसल्यार तेजेर भरपूर प्रेशर आसलो. नगरसेवकांचो आसलो, आमदाराचो आसलो, बाकी सगळ्यांचो आशिल्लो लोकांचो की बेगांतल्या बेगान पाणी सोड. ताणें तें कॉन्क्रीट सुद्दां हाडून घातलेलें आमच्या देखत. हांव आनी नगराध्यक्ष त्या टायमार आशिल्लो. कॉन्क्रीट पूण कॉन्क्रीट घालपाक मिनिमम 5 वरां उरपाक जाय आशिल्ली. ती 5 वरां उरूंक शकले ना. ताजेर इतको प्रेशर आसलो की ताका तें पाणी सोडचें पडलें ना इलाजाक. ताका ऑप्शन उरोंक ना. तेन्ना ताणें तें पायप सोडलें आनी परत एकाक सुमार जो घसघसो व्हांवलो. तो शेजारचें दुकान आसा आनी एक घर आसा कमलाकांत गांवकार. हाज्या घरान पूर्ण पाणी गेल्लेलें आसा आनी 1 पर्यंत आमी पळयलो. ताज्या उपरांत तांच्यांनी एक डिसिजन घेतलें की तो वाल नवीन आसता न्यू वाल मारपाचो म्हणून कट करून. तो रात्रपाळी करून तांच्यांनी फातोडी 6 वरां पर्यंत नॉन स्टॉप काम दवरलें. जेई आनी कॉन्ट्रॅक्टर बरोबर आशिल्ले. तेंच्यांनी वाल आतां वाल मारलेलो आसा पूण तो वालाकूय लिकेज आसा. ताज्या उपरांत हांवें तांकां सांगलें कितें डिपार्टमेंटाक कळयलें. जेईक कळयलें की तुमी एईक आनी ईक आसा तेन्ना एई कॉन्ट्रॅक्टान मेळना जालें तेन्ना तेणी आतां ईक आफयल्या. ई 9:30 हांगा पावलेली आसा. आमी ताका म्हटलेलें कितें टँकराचें अरेंजमेंट कर. सो टँकराची ताज्या पद्दतीन तेणी आतां पर्यंत 4 अरेंजमेंट टँकर केलेले आसा आनी 5-6 टँकर मागता. ताजें म्हणणें आसा की तो वाल आसा तो जर वाल क्लियर जालो जाल्यार हावजींग बोर्ड मुळगांव ह्या लोकांक पाणी क्लियर जातलें. फक्त उरतले ते 5 वॉर्डांत उरतले. एक अनेक चवड, रंजना वांयगणकार, निलेश टोपले, संगमपड आनी अपर्णा फोगिरे हांचे 5 वॉर्ड उरतले. ते 5 वॉर्डा खातीर मॅक्झिमम म्हणल्यार टँकरी धाड आनी काम कर. तांच्या लेवलीचेर ते काम करता. हांव खरेंच एप्रिशिएट करता की जेई स्पेशली तो बिचारो जरी ताजेर प्रेशर आसा, ताजेर हॅरसमेंट केलें पूण तो काल जो सकाळी उबो रावला तो आज 7 दीस जालो. जेवंक ना खावंक ना कांय ना. म्हज्या बरोबर आसा तो. हांव ताच्या वांगडा आसलो. तो रावलो आनी हांगा काम करून घेता. एका शब्दान ताका लोकांनी कोणी विचारूंक ना. म्हजें मत आसा की तो मनीस आसा, हे लोक जे काम करतात ते मनीसूच आसा. तांकां काम करूंक दिया, तांकां सहकार्य करुया आनी हेवटेन तेवटेन बोवाळ घालिनासतना बेगांतल्या बेगीन मॅक्झिमम कशें काम जातलें बेगीन आनी काम पूर्ण करून घेवया आनी लोकांक सगळ्यांक पाणी दिवया. देव बरें करूं. तांच्यांनी इन्फॉर्म केल्लें की पायपलायन जी आसली आमची एक पायपलायन ही प्रायवेट जागेन आसली. खूब पयलीं घातलेली. ती आतां शिफ्ट केल्या आमी सरकाराचे जाय आनी ही शिफ्ट करतना तांच्यांनी सांगलेलें एका दिसान तांकां दिसतालें काम जातालें. म्हज्या बरोबर आमची ई आसा, एकच ई आसा, आमच्या बरोबर आमचो TA आसा आनी हांव आतां आमच्या CE कडेन उलयतां. फक्त जेन्ना शिफ्ट करतना म्हजी एकूच रिक्वेस्ट आसली की जर तुमी असलें येदे व्हडलें काम घेता जाल्यार बाबा लोकांक कशें उदक पावतलें हाची तुमी तयारी करूंक जाय आशिल्ली. ते म्हणटा आमी टँकर आसले 2 टँकरांक आमचो मतदारसंघ जावचो ना. एटलिस्ट 8-10 जाल्ले. पयल्या दिसा लोक वोगी रावले कितें लोकांक घरान स्टोरेज आसता. काल सांज पर्यंत खरीच लोकांचें इरिटेशन जालें. आय रिस्पेक्ट दॅट. तरी आमचे बिचोलचे लोक खूब बरे थंड. आज हांव आतां स्वता सायटीर येयला. राती 12:30 हयसर फॉलोअप करता. सायटीर येवन गेल्लो हांव. सो आतां आमी एक्स्ट्रा टँकर्स मागयल्यात. पण म्हाका तरी इतलें दिसता आमच्या ईन जी आसा सायटी तांच्यांनी प्लॅन करूंक ना. जस्ट शिफ्ट केल्यात आनी फक्त 2 टँकरां. असलें हें चलचें ना. आनी ती म्हणटा एका दिसाचें काम. आज एका दिसा 3 दीस कशें लागले. जेन्ना अशीं कामां आसतात बावंड टू म्हणजे टॅक्निकल फॉल्ट येवंक शकता. म्हणजे काल जाल्लें सगळें 7 पर्यंत रेडी पूण प्रेशर जेन्ना वाडयलो तेन्ना लिकेज जाली एकी कडेन. परत रिपेर केले, परत प्रेशर वाडयलो, दुसरी कडेन पायप फुटली. म्हणून आतां ते कितें करता वाल घालता. तो वाल घालपाचें काम जालां ऑलमोस्ट. सो वाल घालतकसून ह्या वयल्या 4 वॉर्डांक सोडून बाकी कडेन उदक गावतलें. वयले म्हणजे कितें नायकनगर, वडपान ह्या सायडीक बोड्ड्या बी उदक गावचें ना. ते फक्त म्हणजे सांजचें हें प्रिपेर हो जो बँड आसा तो प्रिपेर करता.
तो म्हाका ती म्हणटा 12 पर्यंत रिपेर जातलो, मागीर ताका RMC कास्टिंग घालून सांज पर्यंत रिपेर म्हणजे रातचे. पण हो जो वाल्व रेडी जाला सकयलो तुमी पळयला आसतले, हांव आतां सायडीर गेला. सो बाकीचे हाका मुळगांव आनी बाकीच्या गांवांक सगळ्यांक जातले बाकी कडल्यान, फक्त ह्या वयल्या हाका 4 वॉटरां वतले. पण म्हाका इतलेंच दिसता की जर तूं शिफ्ट करता, शिफ्टिंगेक काय आमचो प्रॉब्लेम ना, आमचो इश्यूज कांय ना. पॅरलल टँकर जे 2 आसले ते 10 वाडोवन हॅज एंड वॅन लोकांक जाय तशें मेळोंक जाय आसलें. लोकांक गरज आसा उदकाची, इट्स अ नीड ऑफ अवर म्हणटात तशी, कळ्ळें न्ही. असले गोश्टी जर सादे जर आमदारान येवन जर प्रेशर करूं जाय, CE कडेन उलोवप, मिनिस्टरा कडेन उलोवप जाल्यार म्हाका दिसना. द मॅनेजमेंट वॉज आय एम नॉट एट ऑल हॅप्पी वीथ द मॅनेजमेंट ऑफ EAE आनी ते PA म्हणटात तशें. म्हणजे तांच्यांनी चिंतूकूच ना प्लॅन. आमचें म्हण आसा कोंकणी, सशाक मारपाक गेलो जाल्यार वागाचो फार. हांगा सशाक मारपाक सशाचोय फार ना, तर हेचो बारीक पक्षाचो फार आशिल्लो हांच्या कडेन, अशेंच दिसता म्हाका. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.